पाहून निवडीनो एक पटी एक टीचर आपणाच्या स्टुडंटांक अशें विचारी लागली, एक मिल्ली मासली उपेता तर ती खंयच्या कुशीन उपेगतली? भुरगीं म्हणालीं खंयसर उदक वळटा त्या पोंदार ती उपेतली. ऑफकोर्स उपेना, ती वाळोवन वेतली. तर जिवी मासली कशी उपेता? ताका एक स्टुडंट म्हणालो, जिवे मासलेक जाल्यार वळच्या वाळ्याच्या ऑपोजीट उपेत म्हूण. भोवन न्ही बडिनो, आयचो वांजेल आमी पळयलो जाल्यार हेंचांगा जेजू शिकयता. कोणेयेंतल्यान गुंपिनल्ली गोविंद म्हणले बरी, जम्या ओट्टूक वाळून वशीत. पूण जम्याच्या विरोध रावचे जाल्यार वाळ्याच्या विरोध उपेचे जाल्यार धैर्याची गरज आसा. पळया, एक रुंद मारोग आसा जाल्यार तातूंत वचोंक बारीच सुलाब नेंगी. पूण मारोग अशीर आसा जाल्यार, वाट अशीर आसा जाल्यार तातूंत पाशार जावंक बारीच कश्ट. कित्याक थंयसर आमी निर्धार घेवचे पडटा, थंयसर सॅक्रिफिसाची गरज आसा आनी थंयसर देवाचेर बरवसून जियेचें पडटा. आयचो वांजेल आमचे मुखार 3 विशय दवरता. विशय म्हणच्या की इमेजस म्हणयत वा थोडीं चित्रणां आमचे मुखार दवरता. एक सुरवेर आमी आयकोनचे प्रमाणे मोती, द पर्ल. दुसरें द गोल्डन रूल, ते कितें म्हूण आमी नियाळ करया. आनी आखरेक अशीर वाट वा अशीर दारवटो. द पर्ल, द गोल्डन रूल अँड द नॅरो गेट. आनी किल्लें गुंडायेन समजोवंक आमी प्रयत्न करया. जेजू आयच्या वांजेलाच्या सुरवातेक म्हणटा पळया, पवित्र म्हूण लेखतात तें काडन सुण्यांक घालिनाकात. पवित्र म्हूण लेखतात तें काडन सुण्यांक घालिनाकात. पळोवन न्ही बडिनो, एक मोती आपशेंत जायना. आळमे फुलुल्ले बरी एका गडगड्याक फुलाना, बदलाक सवकास. आनी तें भोवच मोलादीक जावन आसा. आनी सगळ्यांनी मोती आमकां पळोवंक मेळना. तशेंच आमचो भावार्थ एक मोती, फेथ इज ए पर्ल. पळया, आमचो बावतिस्मो, आमचें पवित्र स्नान एक मोती. येवकरिस्त आमी भेटोवचो एक मोती. काजरा वेळार दिल्ली भास एक मोती. एका याजकाचें, एका धार्मिकाचें आपोवणें एक मोती. म्हजें अंतस्करण, म्हजें उलयता तशें चलचें जिवीत, माय इंटिग्रिटी, देवा लागीं आनी पेल्या लागीं आसचो म्हजो मोगाचो संबंद, हें सकड मोतयाच्या मोलाच्या की सडीत मोलादीक. पूण आमी जिवचो संवसार आसा पळय, जें कितें ह्या मोतयाच्या की मोलादीक म्हूण आमी लेखता, ताका विरुद्ध जावन आमचो संवसार जियेते आसा. आनी ह्यो संगती जे कितें आमी मोलादीक वा मोती म्हूण लेखता, ते क्षुल्लक म्हूण लेखचो संवसार वा बोवाळ आमचे भोंवतणी आसा. पळया, येवकरिस्त आमकां सदांचो जावचें चान्सस आसा. आयतार आनी एक शॉपिंग वा मार्केटिंग डे जावची साध्यता आसा. काजर थोडे फावटी टेम्पररी अरेंजमेंट म्हणून लेखचें आसा. म्हाका आनी तुका कितलो वेळ, कितलो तेंप सोमार रावंक जाता तितले म्हणसर रावया, मागीर तूं तुज्या घरा, हांव म्हज्या घरा. मनशा जिवीत
कितले फायद्याचे आसा ताचे वयर ताचें मोल बांदलेलें आसा. तुजे तावन कितलो तेंप म्हाका फायदो मेळटा ते म्हणसर तुका मनशा मोल आसा. पूण केन्ना तूं गरजेक पडनाय तेन्ना तुका मनीस म्हूण लेखूंक जायना. अशें आमचो संवसार लेखता. आनी हाच्या की चडीत डेंजरस म्हळ्यार म्हाका भोव न्ही भयणीनो, आमचो ओतमूच थोडे पोटी आमी चीप जावन लेखता. वय पळया, आमी आमच्या मोबायलाचेर इंस्टाग्रामाचेर जावं दी, वॉट्सॅपार जावं दी, फेसबुकाचेर जावं दी करचोसो वेळ सगळ्या 24 वरांत, आनी आमी मागण्यांत करचोसो वेळ हाचे मदें आमी एक कंपॅरिजन केलें जाल्यार खंयच्यात आमचो चड वेळ आमी करसिता खंडी जावन मोबायलाचेर. मोबायलाचेर घंटेकटल्यान वेळ करसिता जाल्यार मागण्याक आमी दिवचो वेळ बारीच उणो. त्या देखून आमी आमचो ओत्मो आमी क्षुल्लक कशें लेखचो आसा. पळया, आमच्या मोबायलाक आनी ताका एक पासवर्ड आसा न्ही. कोणीय ते मोबायल उक्तें करचें बरी ना. सो आमी मोबायल दुसऱ्यांनी पळयनातले बरी आमी तें प्रोटेक्ट करता. मोबायला भितर आसच्या थोड्या ॲपांकी आमी पासवर्ड घालता. फेसबुकाक जावं दी, वॉट्सॅपाक जावं दी, इंस्टाग्रामाक जावं दी, कोणीय पळोवचें बरी ना. पूण पातका विरोध आमी कितले पोटी पासवर्ड घाल्लें आसा. आमचो ओत्मो, आमचे काळीज, आमचें मौन ह्या तेंतेस्तावतावन शाबीत उरचे खातीर आमी कितलें प्रोटेक्शन घाल्लें आसा. पळया, आमचे मोबायल, आमची ॲपां आमी तवळ तवळ अपडेट करता न्ही. मोबायलाक वा सॉफ्टवॅराक वा ॲपांत तवळ तवळ अपडेशन येता. अपडेशन आयल्यार कितें जाता, नवे नवे फिचर्स इंट्रोड्यूस केल्ले आमकां तातूंत पळोवंक वा अनुभव करूंक मेळटात, यूज करूंक मेळटात. पूण मुखार भोव न्ही भयणीनो, कितले फावटी आमचो ओत्मो आमी अपडेट करता. कशें अपडेट करचें, जावं कुमसाराच्या सक्रामेंता मुखांतर वा मिसाच्या सक्रामेंता मुखांतर कितले फावटी आमी अपडेट करता. जेजू आज आमकां विचारता, जें कितें देवान तुज्या हातान घाल्लें आसा ताचें मोल तुका कळीत आसा गी. जें कितें देवान तुज्या हाताखाल दिल्लें आसा ताचें मोल तूं सांबाळती आसा गी. डू यू नो द वॅल्यू ऑफ वॉट गॉड हॅज एंट्रस्टेड टू यू. जे कोणाक एका मोतयाचें मोल कळीत आसा तो केदीकच ते मोती पयशांक जावं दी, भांगाराक जावं दी वा एका ग्लासाक जावं दी तो एक्सचेंज करिना. पयलो विशय. दुसरो, द गोल्डन रूल. कसले गोल्डन रूल? जे कितें हेरांनी तुमकां करिजे म्हूण तुमी अपेक्षितात तेंच तुमी तांकां करा. वॉट एवर यू विश दॅट अदर्स वूड डू टू यू, डू ऑल्सो टू देम. भोव न्ही भयणीनो, हर एक धर्म आनीकल्याक बाधक करिनाका, आनीकल्याक दुखयनाका म्हूण आमकां शिकयता. जेजू आनीक मेट मुखार वेता. तो आमकां बरें करूंक आपयता. जस्ट बरें करूंक न्ही, प्रोएक्टीव वा एक्टिवली डू गुड. चिंत्या, हें जेजून दिल्लें निदर्शन आमच्या जिवितांत आमी पाळ्ळें जाल्यार आमचें जिवीत आमचो बोवार कसो जायत. चिंत्या, हांव कालेंगी उलोवंक वेता. आतां उलोवच्या पयलें जर हांव म्हाकाच विचारीन जाल्यार हें उतर जें कितें आनीकल्या विशयांत हांव उलोवंक वेता तें म्हज्याच विशयान जाल्यार हांव उलयन गी. पळया, एक कमेंट आमी सोशल मिडियार ऑनलायनीर घालच्या पयलें वा एक पाड खबर आयली ती आनीकल्याक पाशार करच्या पयलें
म्हाका एका व्यक्तीन अशें बरयलेलें वाचूंक खुशी जायत गी. आनी एकल्यान म्हजे विशयंत जर अशें बरयलें जाल्यार, अशें सांगलें जाल्यार तें आयकून म्हाका खुशी जायत गी. वूड आय वॉन्ट टू बी जज दीस वे? चिंत्या तुमचो एकलो शेजारी आसा, कश्ट जाता तो, वा एकसुरो आसा, वा तुमचो एकलो कोलीग आसा, तुमचो एकलो सावरडी आसा आनी तो कश्ट आसा. जर हांव असल्या परिस्थितीन आसलो जाल्यार हांव बेश्टेंच आसतोंगी वा आनी एकल्यान कुमोग करचें म्हूण राखून आसतो. इफ आय वर इन दियर प्लेस, वॉट वूड आय होप समवन वूड डू फॉर मी? भाऊन आनी भयणीनो, आयचो संवसार कश्ट जाता जाल्यार न्हय हातून खोटे मनीस आसात म्हूण, बदलाक बरे मनीस हात बांदून बसल्यात देखून. वय आतां मोग हाचें ऑपोजीट कितें? द्वेश न्हय, बदलाक आनी एकल्याक काळजी दाखोवंक आमी फाटीं सरचें. इट इज द रिफ्युजल टू केअर. आतां त्या बऱ्या समार्यगराची वपार तुमी आयकल्या न्ही? थंयसर एकलो लेवी आसलो, थंयसर एकलो याजक आसलो. आतां तांणी घायिल्ल्या मनशाक कुमोग करूंक ना, बदलाक ते तांचे वाटेंतल्यान गेले. हाका आमी म्हणटा पॅसिव्ह क्रिस्टियानिटी म्हणून. कांय करिनासतना रावचें. पळया, आमी दुखीचें विधान म्हणटा आसतना कितें म्हणटा? बरें करून आनी वायट सांडून. बरें करनासतना आनी वायट सांडून न्ही? आमी केवल पातक करचें, केवल वायट करून मात्र न्ही, बरें करनासतनाय आमी पातक करता. वय त्या देखून मुखार भोवून न्ही भयणीनो, आमकां दयाळाय दाखोवंक, बोगसूंक, उदार जावंक आनी राजी संदान सूर करूंक आपयला. आनी एकल्यान सूर केल्ले उपरांत ताका आमी मुखारून व्हरचें न्ही. बगार आमीन जावन सुरूंक, बोगसूंक, उदारपण दाखोवंक, दयाळाय दाखोवंक आयचो वांजेल आमकां आपयता. तिसरें, आयच्या वांजेलाच्या आखरेक 2 दारवट्या विशयंत जेजून सांगलेलें आसा. एक विशाल दारवटो, इस्कळ आनी रुंद, आनी एक अशीर दारवटो. आनी जेजू म्हणटा, तुमी रुंद दारवट्यांतल्यान न्ही, बगार अशीर दारवट्यांतल्यान भितर सरा, भितर सरा. आतां जेजू सांगना की हो अशीर दारवटो लिपोन आसा म्हूण. ना, तो दिसता, सगळ्यांक दिसता, पूण दिसता जाल्यार कितें जाता? जायते जण तो दारवटो विंचिनात. विशाल दारवटो आमकां बेगीनच सक्सेस दिता. थंयसर आमी चड काम करचें म्हूण ना. पूण अशीर दारवटो आसा पळय, तातूंत जायते कश्ट काडूंक आसा, तातूंत आमी वावर करूंक आसा. इट आस्क फॉर डिसिप्लीन. रुंद मारोग म्हणटा, सकडी करतात न्ही, सकडी करतात न्ही. हांवें केल्यार कितें? जे कितें तुजे फिलिंग्स आसा त्या प्रमाणे तूं कर. तुका बरें लागता जाल्यार कर. शॉर्टकट आसा न्ही, शॉर्टकट काण घे. व्हॅल्यूस, तत्वां, इंत व्हॅल्यू तिंत व्हॅल्यू म्हण ना. जर तुका बरें लागता तें तुका व्हॅल्यू कर तें. हें रुंद दारवट्यान शिकोवची तत्वां. अशीर दारवटो म्हणटा, तुका सत सांगचे मुखांतर कश्ट आसात जाल्यार सतच सांग, फोट मारी नाका. वय संबंद तुका कशें कश्टाचे जाता गी, त्या दाळाय प्रामाणीक राव. रिलेशनशीप, तुका अन्याय केला आनी तो अन्याय बोगसूंक असाध्य म्हूण तुका भोगता जाल्यार तूं बोगसूंक मुखार सर. तुका पुरासाण जालें जाल्यार, तुका न्हीद येता जाल्यार मागणें करचें चुकय नाका. अप्रामाणीक जाल्यार फोटी मारल्यार तातूंत चड लाभ आसा म्हूण दिसता जावंक पुरो तुका, पूण तूं सत उलय, तूं सत उलय. तुका
बरी जिणी जियेल्ल्या खातीर शांतीपणाची जिणी जियेल्ल्या खातीर कोणी ताळयो पेटिनान जाल्यारय ओडना तूं पवित्रपणाची जिणी जिये. भोवन आनी भयणीनो, सांता भक्तांची आमी जिणी घेतली जाल्यार तांच्या काळार असलोच एक विंचोवन करूंक तांकां अवकाश आसलो, अशीर आनी रुंद वाट. पूण तांणी कितें केलें, केदाळय अशीर वाटच विंचली सोड न्हू, रुंद वाट न्हय. पळया, सा कार्लो अकुतीस 15 वर्सांच्या प्रायर अंतरलो लास्ट इयर ताका सांत म्हूण प्रगट केलें. ताका स्मार्टफोन असले, इंटरनेट असलें आनी जायतो वेळ तातूंत ताका करसियेत असलें. फुटबॉल खेळटालो तो, सक्कडी मनोरंजन आमकां कितें आसा ताकाय आसलें. पूण ताणें कितें विंचलें, मागणें विंचलें, येवकरिस्त विंचलो, त्याग विंचलो. पळया, जियान्ना मोल्ला तिका गुरवार आसतना आवय, ती काजर स्त्री, तिका तिच्या जिवा मदें आनी भुरग्याच्या जिवा मदें एक विंचोवन करूंक आसली. तिणें कितें विंचलें, आनीकी जुल्मोंक नातल्ल्या भुरग्याचो जीव तिणें विंचलो. वय भोवन आनी भयणीनो, आनी कोणी अशीर वाट विंचल्ली सोड न्हू, रुंद वाट विंचलेली न्हय. आनी अशीर वाट तांकां जिविताक व्हरून पावोवंक लागली. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या मनशाचें एक इल्युजन म्हणटा आमी, एक सूख चिंताप अशें आसा की फ्रीडम म्हळ्यार नो लिमिट्स. कोण स्वतंत्र, स्वतंत्र म्हळ्यार खंयचेंच लिमीट आसा नजो. पूण जेजू उलटेंच शिकयता, उलटेंच शिकयता. एक ट्रेन केदळा फ्री, केदळा तें ट्रेन त्या पाट्यार चलता तेन्ना तें फ्री. न्ही आमी सांगता स्वतंत्र म्हळ्यार ट्रेनान, रेलान ताका जाय जाल्ले वाटेन वचचें म्हूण. फ्लायटांनी रनवेर दवल्यार मात्र ताका फ्रीडम आसचें. तशेंच पाट्यार ट्रॅकार चल्ल्यार मात्र ट्रेनाक फ्रीडम आसचें. एक मासली केदळा फ्री, ती केदळा उदकांत आसा त्या दळा ती फ्री. एकलो म्युझिशियन, संगीतगार केदळा फ्री, केदळा ताणें शिस्त सांबाळन, प्रॅक्टीस करन उपरांत तो परफॉर्म करतना मात्र तो फ्री. वय मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, केन्ना आमी देवाच्या आदेशा प्रमाणे, देवाच्या खुशे प्रमाणे चलता तेन्ना आमी निजाकी फ्री सोड न्हू. आमकां जाय जाल्ले बरी आमी जियेता जाल्यार आमी निजाकी आमकांच बंदी करता. देवाचे उपादेश जैल न्हय, देवाचे उपादेश जैल न्हय. बदलाक रेल्वे ट्रॅका बरी. आमचें जिवीत ट्रॅकार आसचे खातीर, एका निर्दिश्ट डिरेक्शनार चलचे खातीर आमकां दाखयल्ली वाट. भोवन आनी भयणीनो, आदल्या जनांगाक आनी आमकां कंपेर केल्यार आमकां तेंतेसावां जायतीं आसात, जायतीं आसात. सोशल मिडियार जे कितें आमी पळयता तें आमी फॉलो करूंक आमकां टेम्पटेशन मेळटा. वय वस्तुवाद म्हणटा की, कन्झ्युमरिजम म्हणटा की, तूं कितल्यो वस्तू रास घालताय पळय तितलें तुका संतोश म्हूण. मनोरंजन आमकां केदाळय डिस्ट्रॅक्ट करून दवरता. आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आनी तंत्रज्ञान आमकां जिविताक अर्थ दिनाल्यार म्हणना आमकां एफिशियन्सी दाखयता. भोवन आनी भयणीनो, डेंजर कितें म्हळ्यार आमी अनैतीक जाता मात्र न्ही, आमी आत्मीक रितीन मोने जाता, स्पिरिच्युअली नम. वय आनी आमी चिंतिनासतना अशीर दरवट्याच्या बदलाक आमी रुंद दरवट्यांतल्यान मुखार सरता. कित्याक हर एकलो तेणें वेता देखून आमी तेणें वेता. जेजू म्हणटा हें सारकें न्ही, अशीर वाट विंच. भोवन आनी भयणीनो, जेजू हर एका शिसाक लोकांच्या जम्याक फॉलो करनासतना, वाळच्या वाळ्या वट्टुकू वळनासतना, वाळ्या विरोध वळोवंक वा उपिवंक आमकां आपोवणें दिता.
बहु निपडिनो हो अशीर धरवोटो केवल एक नैतिक रूल इरग्रांसो नहीं. इट्स नॉट मियरली अ डिफिकल्ट मॉरल कोड. जेजुत्सो जो आमच्या वडिलांन जेजू कितें म्हणटा, हांव जावन आसा गेट, हांव जावन आसा दारवोटो. जे कोण म्हजे मुखांतर भितर सरता तो सस्नीक जिवीत जोडटलो. जेजुनूच सुरवेर अशीर दरवट्यांतल्यान भितर सरलेलें आसा. ताका लोकां मुगाळ जाव येत आसलें, पूण ताणें कितें विंचलें? विधेयपण. ही चोज ओबिडियन्स ओवर पॉप्युलॅरिटी. ताका सूख विंच येत आसलें, पूण ताणें कितें विंचलें? कुरीस विंचलो. ही चोज क्रॉस ओवर कम्फर्ट. ताका ताची नकलां केल्ल्यांचेर, ताका वायट मागिल्ल्यांचेर, ताका कुरसायल्यांचेर ताका फारीकपण घेवयेत आसलें, पूण ताणें कितें केलें? बोगसणें विंचलें. ही चोज फॉरगिवनेस ओवर वेंजन्स. आनी द्वेश बदलाक ताची विंचोवन मोगाची जाली. ही चोज लव ओवर हेट्रेड. बहु निडबडिनो तोत्सू ह्या वाटेन चल्ला देखून ही वाट जावंक पावता पुनर्जीवनपणाची, रोड टू रेझरेक्शन. तर मुखार बहु निडबडिनो आज असलें जिवीत प्रत्येक जावन देवान जें कितें आमकां दिल्लें आसा तें मोती आमी जोगासणेन सांबाळचे खातीर, दुसऱ्यान देवान दिल्ली वा जेजून दिल्लें तें गोल्डन रूल कितें आसा तें आमी सकारात्मक रितीन जियोवच्याक, आनी हर एका दिसा आमी अशीर दरवट्याची विंचोवन करचे खातीर जायसो आदार आता कीर्तनद्वारे मागून घेवया. श्लोक. देव आपलें शेर सदांच काळ राखता. देव आपलें शेर सदां काळ राखता. सर्वेस्पोर कितलो व्हरतो, आमच्या देवाच्या शेरांत ताका मान फावो कितलो. ताचो पवित्र दोंगर उन्नत सोबीत, अख्खे पृथ्वीचो तो आनंद. देव आपलें शेर सदां काळ राखता. सियोन पर्वत उत्तरेचो कोरो दोंगर, वर्त्या रायाचें शेर. हांगा ताच्या कोट्या मोदें आपुणूच ताचें घट बुरूज म्हूण देवान दाखोवन दिलां. देव आपलें शेर सदां काळ राखता. तुज्या मंदिरांत देवा तुजो निरंतरी मोग आमी नियाळटांव. तुजी होगळीक सर्वेस्परा तुज्या नांवा बरी प्रितुमेर शेकान शेक गसता. तुजो उजवो हात नीत स्थापीत करीत आसा. देव आपलें शेर सदां काळ राखता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगाच्या इश्टनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर जॉन सायरस डिसोजा आनी सिस्टर मारिया दोगांय कर्मेलीत, ऑल्विन डिसोजा मंगळूर टावन, जिसेल समारिया मोंतेरो पेरमन्नूर टावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता फ्रांसीस आनी ओल्गा कोलासो अहमदाबाद टावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावन दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता देवदेन जुलियाना सेरावो वाकोला मुंबय टावन, रॉबर्ट डिसोजा खटपाडी उडपी टावन हांकां सर्वेस्पोर देव सस्नीक विशय फावो करी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, कर्मेलीत याजक, आनी म्हजो नंबर आसा 9481263229 9481263229.